सगळ्या पत्रकार भावांक, मिडिया, यूट्यूब चॅनल, रिपोर्टिंग हांकां सगळ्यांक येवकार. सगळ्यांत पयलीं तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमच्या माध्यमांतल्यानूच गोंयभर जितले विशय आसा पळय ते पावोवपाचो प्रयत्न जाता आनी लोकांक मागीर तो विशय कळटा. आनी आयचो टॉपीक जो आसा, सब्जेक्ट जो आसा, शिरगांव स्टॅम्पेड आनी ताजो डिमांड फॉर ज्युडिशरी इन्क्वायरी, सीएम्स अकाउंटेबिलिटी, इंडिपेंडंट इन्व्हेस्टिगेशन एंड जस्ट कंपेन्सेशन फॉर लहराई विक्टिम्स. हे जे आसा पळय हो टॉपीक आयज डिस्कस जातलो. म्हज्या सायडीच्यान आसा शंकर बाब पोलजी, संजय बाब बर्डे आनी हरीश नाईक. सगळ्यांक तुमकां खबर आसतलें की रिसंट इन्सिडंट जो आसा, ट्रॅजिक इन्सिडंट जो घडलो, आयज गोंयभर दुख्खाचें फातरलें आसा. कांय 2 दिसां भितर खुबशे आमदार नाजाल्यार बाकीचे जे सोशल एक्टिविस्ट प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, बायट्स आयले, डिफरंट मिडियाचेर डिफरंट वेगळे वेगळे तरेन आमकां पुटअप जाले. आयच्या दिसा जे आमी बसलेले आसात, जीएमसीन आमी काही लोक आमचे एक्टिविस्ट जीएमसीन गेले, ताजे नंतर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान गेले, थोडे संजय बाब आमचो त्या स्पॉटाचेर गेलो. आनी हे सगळे गेल्या उपरांत आमकां काही गोष्टी कळून आयल्यो आनी काही गोष्टी कळ्ळ्या उपरांत आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी जे कितें घडलां ताजेर निशेध करपाचें आनी जे कितें घडोवंक जायना आनी ज्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली हें आमी तुमच्या मुखार मांडपाक लागून आयिल्ले आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की 4-5 म्हयने 6-7 म्हयने पयलीं एक व्हडलो इन्सिडंट जे भारतान घडलो महाकुंभाक. आनी तो कितें इन्सिडंट घडलो, अशेंच मोस्तून माड्डून थंयचो लोक, कितलेशे लोक मेले आनी कितलेशे लोक गेले थंयसरल्यान आनी खुबशे अनरिपोर्टेडूय उरले. सो हें जेन्ना घडटा तेन्ना खंयच्या तरी स्टेटीन तर घडलें जाल्यार बाकीच्या स्टेटींनी हाजे नोंद करून घेवपाक जाय आनी प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवपाक जाय. आमकां गोंयांत सगळ्यांक खबर आसा की लहराईची देवीची जात्रा ही लास्ट जात्रा आनी हे जात्रेक भरपूर लोक सामान्यान येता. आनी ह्या रिसंटली जर पळोवपाक गेल्यार सोशल मिडियाचेर जावं खंयचे हेजेर हाजो खुबशे प्रमोशन जाल्लो, इमोशनल टच जाल्लो. व्हिडिओ बाबतीन, सोशल मिडियाच्या बाबतीन खुबशे जाल्ले. शिगम्याच्या हेतून खुबसो कनेक्टिविटी जी आहा पळय लोकांच्या आनी खुबशे लोक जे आहा पळय ते हांगासर वताले. सो एक्सपेक्टेशन लोकांचे वाडलेले हे सगळ्यांक खबर आशिल्लें. आयज प्रोटेस्ट जर जाता न्ही जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंटाक खबर आसता आनी आमकां इन्क्वायरी जाता की कितले लोक येवपाची संख्या आसा हाका म्हणून. त्याच्या प्रमाणे पुलीस डिप्लॉय जाता. खंयचोय प्रोटेस्ट जावं तो, त्या प्रोटेस्टाक समज 30 लोक येतले, 40 लोक येतले, 1000 लोक येतले जाल्यार त्या प्रमाणे डिपार्टमेंटाचे आसलेले आनी ती डिपार्टमेंटां हांगासर फेल जाली. ही डिपार्टमेंटां फेल जाल्या म्हणून हो इन्सिडंट घडला. हांव आयज हो बीजेपीचो सरकार आहा, फाल्यां आनी खंयचोय जर सरकार आसलो आमचो स्टेटमेंट होच आसतलो, सरकार ज्या जाग्यार चुकता थंय आमी उलयतले. हांगा खंयच्या धर्माच्या बाबतीन आमी काय हें करपाक येवंक ना. कितें चुकला तें चुकलां. सीएम प्रमोद सावंत चुकलो आनी आयज ह्या 6 जाणांचे मरण घेवन हे फुडें सरकार चलोवपाक शकना. कोविड-19 4,500 लोक मेले. त्या टायमार लोक तो कोविड हे म्हणून वोगी रावले, महामारी म्हणून वोगी रावले. पूण आयज तुमच्या नेग्लिजन्सा खातीर तुमी आयज ही दुसऱ्यांचेर ब्लेम गेम करूं नाका आनी बोटां दाखोवं नाका. आयज तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्विकारा कितें आनी त्या पदा वयल्यान राजिनामो दिया. हांवें तुमकां सांगलें तुमची चूक खंय आहा ती. जेन्ना पहलगाम अटॅक जाला आनी जेन्ना सेक्युरिटी टायट आसा त्या टायमार शिरगांवच्या जात्रेक सेक्युरिटी टायट कित्याक ना हो प्रश्न आमी विचारता. लोकांक फ्रीली कित्याक सोडले भितून, फ्रिस्किंग कित्याक जावना, चेकिंग कित्याक जावना. हे तुमचें कर्तव्य आसलेलें. हे तुमचें कर्तव्य आसलेलें. तुमी हें कित्याक करूंक ना तें आमकां खबर आसा. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार सगळ्या गोंयकारांनी हेचेर विचार करपाची गरज आसा. सरकार ज्या जाग्यार चुकला थंय चुकला आनी ही चूक ह्या सरकारान एक्सेप्ट करपाक जाय. आमी ओगी रावचे ना. आनी आतां डिमांड, आतां जेन्ना व्हडले व्हडले कंपनीज जे आहात तांकां जेन्ना टॅक्साचे बेनिफीट मेळटा, टॅक्स माफ जाता तांकां, कोणाक 300 कोटी माफ जाता, कोणाक 500 कोटी माफ जाता. कितें त्या टायमार म्हाज्या हिसपान जाल्यार 1,50,00,000 हो एमावंट व्हडलो न्हू. तो भुरगो जो आहा 17 वर्साचो तो डॉक्टर जावंक शकतालो, IAS ऑफिसर जावंक शकतालो,
मिनिस्टर जावंक शकतालो, कोणूय जावपाक शकतालो, तेचे करियर आसलेले, तेचो व्हॅल्यू 10 लाख जावपाक शकना आणि 10 लाखांक तुम्ही हात वयर काडपाक शकना. आयज जर तुम्ही व्हडले व्हडले खबरी उलयतात जाल्यार आयज हेचेर तुम्ही दखल घेवन आयज त्या फॅमिलीक मिनिमम जे अमाउंट आतां रामा काणकोणकरान सांगला 1 कोटी मॅक्झिमम कितले जाता इतले पयशे तांकां दिवपाक जाय आणि जे कोण इंजर्ड आहा तांकांय ते पयशे मेळपाक जाय. सो हांव डिमांड करता की आयज जे कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आणि जे ऑफिसर्स आणि मिनिस्टर्स आहा तुम्ही रिजायन जावपाचे. देव बरें करूं. आणि एक